सांत आंतोनीचें मागणें. ये असर्या घरा सांत आंतोनी, तुज्या असर्या मारिफात तुजी मजत मागून आयिल्ल्या सर्व भक्तिकांक तूं पावताय, तांची मागणी आयकताय आनी तांचे कश्ट हाळू करताय. सभाज तसो लोक येवन तुजे लागीं मागता आनी तूं तांच्या गरजां पावताय. देवान तुका दिल्ल्या साबार देण्या पैकी असऱ्याच्या सक्तीन आमच्या सर कुडी आत्म्याच्या गरजा पा म्हूण तुजे लागीं कालतेपणी मागता. हांगा आमच्यो सर गरजो उडास करया. ह्यो आमच्यो सर गरजो देवा आमच्या बापाच्या पांयां तडी तूं दवर. तुज्या मोगाळ विनातीन काकुळदार देव ती मागणी स्विकारसूं दी. सर कश्टांतलें, विघ्नांतलें, अनवारांतलें, पिडे शिडेंतलें आनी वायटांतलें आमकां तो निवारूं दी. अशें तुजें ताण मेळिल्ल्या उपकारा मारिफात सर पदवेदारा देवाक, ताच्या पुता जेजूक आनी पवित्र आत्म्याक महिमा जावं दी. आमेन. सांत आंतोनी, आमा पसत विनंती कर.